आमचे थंय कारवारा येवन म्हाका खूब खूश जालो हांव. आनी कारवारा म्हाका बरें सुकेले बांगडे, सुकेले बोराडे, सुकेले ताल्ले, खापा अशें सगळे तरेचे नुस्त्या दिले. आनी ते म्हाका बोराटे खूब आवडले आसा. आतां ते बोराटे घेवन हांव वेस्टेजा वयतलो, मागीर बायले खावयतलो, मागीर चेड्या खावयतलो. आनी सगळे वेस्टेज भर बोराटे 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 म्हूण बोमाते रोतलो. हय बरें बरें.